मुखेल वोर कोणाक म्हूण हे पिणकेच्या मनशांक हांव सोर करची? नियाला कादार। एका दिसा एका शिक्षकान आपल्या भुरग्यांक शिकयतना फुगे दिले आनी आपआपलें नांव त्या फुग्यार बरोवंक लायलें। फुगे फुलोवन एका कुडांत दवरले आनी भुरग्यांक आपआपल्या नांवांचो फुगो 3 मिनटां मदें सोदूंक लायलो। भुरगीं उमेदीन आनी गडबडान सोदतालीं, उचांबळ जालीं, वेल जालो, कोणाकूच आपल्या नांवांचो फुगो मेळोंक ना। आखरेक आपल्याक मेळटा तो फुगो नांव आसा ताका दिवन 1 मिनटां भितर सगल्यांक आपआपल्या नांवांचो फुगो मेळ्ळो। आयच्या जिवितांत अशेंच जाता। खरी कुशालकायकूय आसा ती नको जावन गडबडान आपलेपणान भरून हांगा थंय सोदूंक आमी भोंवता। जेजू आमकां म्हणटा, हे पिणकेक हांवें कोणाक म्हूण सोर करची? दुसऱ्याच्या हुस्क्यांत आनी कुशालकायेंत आमची कुशालकाय वसता हें सोद समजून घेवंक गरजेचें। आमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान आमकां परत मेळटलें म्हूण आमी विसरता। सांत कॉर्नेल लोकांक जेजूशी परत हाडटालो, खुमसाराचो साक्रामेंत दितालो। सांत सिप्रियानान दुसऱ्यां पासत आपली संवसारें दोन वांटालो। हे दोनूय सांत जेजू भाशेन दुसऱ्यां पासत जेवन आपल्या नांवांचे फुगे न्हय पूण दुसऱ्यांचे नांव सुर्गीच्या राजान बरयतालो। आमचीच खुशालकाय अणभवूंक न्हय पूण दुसऱ्यांक खुशाल करूंक जेजू आमच्या विराट करता। म्हजो तारव, जेजूचें बरेपण विस्तारूंक जेजूक म्हज्या जिविताचो मास करतली।